मंत्री असो का डायरेक्टर असो तो त्यांचा स्टाफ असो तो परीक्षक असो ऍक्शन त्याच्यावर घेऊ काय नाही त्याच्यावर ऍक्शन घेऊ पाहिजे सर्व जे कोण आपले रक्त देता गामठ देता आणि जे किती बोलता आणि पैसे सादर करता त्यांच्या नाम नाही किद्या त्यांची किती चूक मजा किती आलं सो चोर असा ते शिशाडात भोवता आणि हा संध्याच्या फाशी दिवपाची गरज नाही असे असे ह्या सगळ्या एकंदरीत प्रक्रियेन झाला सो मुख्यमंत्र्यांनी जो निर्णय घेतला पण तो निर्णय त्याने फाटी घेऊ पाहिजे कोणूच रिएक्ट झालं माझी कळकळीची विनंती गोयकारांक असा की हे चुकीचे जे पायले पळ पडपा लागल्या ते आम्ही खंय तरी आणोवपाक जाय गोंय आमचे खूप ल्हान आसा अजून पर्यंत सगळे बरे भशेन चललेले आसा कळ्ळें न्ही अशें जर हें येवपाक लागलें मागीर हांगासर मागीर गौरी लंकेशाची जशी हत्या जाली आतां आनी कोण कोणाक विचारना तशेंच जातलें हांगाय कलबुर्गी जातलें आमकां विष्णूचो कलबुर्गी जावं गौरी लंकेश जावंक दिवपाचें आसा काय कितें बरें विष्णून हें बरयता आसतना स्वताचो स्वार्थ कितें आसा तेजो तें पुस्तक वाचा तें पुस्तक लोकां आमी एक प्रयत्न केलो की अर्धसत्य जें लोकां मुखार दाखयलें वयताले आनी सांगताले की हें अश्लील आसा हें पोजडें आसा काल तर ताणें स्टेटमेंट केला संजीव वेरेकारा की पोजडें साहित्य अरे तो सगळो बुकूच पोजडो आसा बरें आसा जाल्यार तूं सप्रात्यक्षीक येवन सांग आमच्या आमी तुका आपयता आमी ओपन जेन्ना चॅलेंज दिता आमी जेन्ना पब्लिकेन येवन वाचन करता मुद्दम दोन वाचनां जालें एक कुडचडे जालें एक फोंड्या जालें थंय तो कित्याक गेल्लो थंय हे भांगर बियाचेर अर्दुकुटे लेख छापपी अर्दुकुटे कविता छापपी थंय कित्याक गेलो ना तांकां कित्याक तापासतात जालो ना सो हांगा खंय तरी हें जावपाक जाय सत्य लोकां मुखार वचनी म्हणून आमी प्रयत्न केलो की विष्णूच्यो ह्यो ज्यो कविता आसा संस्कृताच्यो ह्यो गांवां गांवांनी वाचल्यो वचनी लोकांक थरोवनी तितूंतल्यान एक बरें आसा हें ब्लॅसिंग सिंग डिस्गायज तें एक बरें जालां की ह्या निमतान विष्णूचें पुस्तक चर्चेक येता आनी चर्चेक घेता आसतना जो कितें अन्याय जाल्ला पळय न्ही म्हणजे पयलींच्यान आमच्या जाणट्यांचेर जो अन्याय जाला पळय तो आतां उखलावपा जाल्लो आसा लोकांच्या लक्षांत येवपाक लागले शेणेवाड्याचो काय सुधीर वाड्याले ह्याच सुद्रांनी शिरोड्या ताचो पुतळो बांधला आमच्यानी करता ह्या शिरोडेच्या सुद्रांनी एका भांगणाचो पुतळो बांधला आणि तो आमकां म्हणटालो म्हाका याद आसा तुमचो रे सुधीर वाड्या वयलो हे इतली सुद्रां बद्दल तुका हे आनी आमी सुधीर खंयच्यान आनी तुमी व्हडले खंयच्यान विष्णू जे बरयता आमी सगळें करतात आनी तुमी करतात तुमी पवित्र कशे आनी आमी सुधीर कशे आमी देवळां कित्याक वचपा ना आनी तुमीच कित्याक देवळां वतात आमी मनीस न्ही हें जें साहित्य आसा समजून घेवपा सारकी ताका ताकद आसा तो केन्नाय विष्णू अशें सांगपा ना की विष्णून रॉंग बरयला कारण हें साहित्याक कोणूच समजून घेनात विष्णून बरयलें कितें आतां तांचे तांचेर एक त्या चाळवल्या कशें की ताणें एक संद म्हणून एक कविता बरयल्या ही संद अशी आसा ज्या बायलेन ताका संद दिली आनी ती संद जाता ती संदेचेर ती बायल म्हणटा तूं जर आमचो आशिल्लो जाल्यार तुका आमी तकलेर घेवन नासताशिल्ले ताचो अर्थ कितें तुका ताणें कित्याक दिलें तूं संद तुका ताणें विष्णूक ताणें संद कित्याक दिली आनी जेन्ना विष्णूक कळ्ळें ही आपल्या सगळ्यो चान्स दिवन सुद्दां म्हणटा सरळ शेवटी तूं म्हज्या जातीचेरच गेली ही कविता समजून घेवपा जाय विष्णू ती अश्लीश अशी बरयता सगळें म्हणटा पूण हे कविता कितें आसा ताजो सार कितें आसा हो सार आमी सगळ्यांनी समजून घेवपा जाय कितें आमकां लोक ते कसले हे करता आमचो यूज करून सुद्दां आमकां तेच म्हणटात आमी हाका कशें रियेक्ट जातले एज अ भोसजन साहित्य प्रेमी एक अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य जे आपल्याक उलोवपाक जाय ते आपूण उलयतलो हेजे मोगी जर आमी जमले जाल्यार हाचो आमचो रिस्पोन्स कसो आसपाक जाय हाजेर विचार करपाक जमले आनी तें वेरी इम्पोर्टंट सगळ्यांत मोठें पयलीं म्हटल्यार विष्णून खंयचोच क्रायम करूं ना गुन्हो करूं ना भारतीय राज्य घटना म्हणटा की हिंसाचाराक प्रोत्साहन दिवपी जो मेरेन कोणी भाशण करिना आनी जें भाशण जी साहित्य कृती जें नाटक आसूं तें पळोवन मनीस हिंसा करपाक तो मनशाक प्रवृत्त करिना तो मेरेन तें घटना बाह्य जायना
किदें उलोवपाक शकता जो पर्यंत तुजें उलोवणें आयकून कोण तरी मनीस दुसऱ्याक हिंसा करता जितो मारता ताका हानी दिता. विष्णून तशें कांयच करूं ना, खंयच तो उठा पेटा शस्त्र घे आनी काबार करा म्हूण सांगिना. तो वयल्यान सांगता की ह्यो जाती पाती मिटोया आनी आमच्या मनांत जाळ्यो फुलोवया. ह्यो कितल्योश्योच कविता आसा, ह्यो समन्वयाच्यो कविता आसा. तळा घरांतल्या चिड्डल्ल्या माड्डल्ल्या समाजाचे आवेश उत्परके दुःख तांची घालमेल तांचो घुसमटमार हे सगळे अभिव्यक्त जावपाक जाय. पूण विष्णून आपल्या सुधीर सुप्त ह्या कविता संग्रहांतल्यान म्हाका दिसता सगळ्याकून उंचेलें काम केल्लें आसा अशें म्हाका दिसता. जें कारण अशें की आमी बीन एक कांय विशिश्ट मर्यादेन म्हणजे पंडीत बाब आसत, ज्ञान शिवदास बाब आसत किंवा बाकीचे साहित्यीक आसत जे बहुजन समाजांतल्यान येयल्ले आसा त्यांच्यानी बरयता आसतना एक मर्यादा दवरली कारण एक शिस्त दवरली. पूण तरी लेगीत काय वाद जालो, शिवदास बाबाच्या कवितेचेर वाद जालो, पुंडलीक बाबाच्या बांबर ह्या नवलिकेचेर वाद जालो आनी हेर कितल्याशा साहित्याचेर वाद जालो. ते कित्याक लागून जावंक जाता म्हज्या दृश्टींतल्यान जेन्ना हो बहुजन समाज अभिव्यक्त जाता आनी आपले तळमळे आनी दुख्ख जेन्ना मांडटा तेन्ना कळत नकळटाच इतिहासाचे अंध धर्मले आमकां लक्षांत येतले की आमी उच्च वर्णीयान आरोप्याच्या पिंजऱ्यान दवरता. लक्षात आयले, आरोप्याच्या पिंजऱ्यान दवरता देखून तो उच्च वर्णीय दुखावतलो हातून दुबावना. पूण अभ्यासाच्या नदरेंतल्यान म्हाका अशें जाणवता हे सगळें सांगल्या नंतर तुमकां सुधीर सुप्ताच्या नदरेंतल्यान की सुधीर सुप्ताच्या त्या कवितेंतल्यान आतां गाळी नांवाची कविता आसा, फरक नांवाची कविता आसा, संद नांवाची कविता आसा जाचेर चार पांच कवितेचे चड आक्षेप जाता आनी कांय शब्दांक लागून आक्षेप. फॉर एग्जाम्पल संद नांवाच्या कवितेंतल्यान तेजे सांगतात की कविता नक्की सांगता आसतना सुद्दां गोंधळ जाता पूण तरी लेगीत सांगता की तुज्या वृक्षस्थळाचेर हो शब्द वापरता किंवा कानांचेर म्हणटा जेन्ना हात दोडयता तेन्ना तूं ती ती अचकीत हात दामून हळूच म्हणटा की तूं आमच्यातलो आसत जाल्यार आसलेलो जाल्यार तुका आमी माथ्यार घेवन नाचतले आसले. आनी मागीर तो म्हणटा हे बरें आसा पूण तुका चडोवन घेता आसतना दीस इज आवट ऑफ रेकॉर्ड चडोवन घेता आसतना अशें म्हणपाची संद खंय मेळटली आशिल्ली. हातूंतल्यान एके पद्दतीन जे वर्गभेद जो आसा किंवा जाती भेद जो आसा म्हाका ताणीं प्रशांत बाबान म्हटलां तें खूब आवडलें की हो जो हे जे रिलेशन आसा हो संबंद आसा तो सगळ्यो गजाली त्यागून आनी जात सुद्दां तेचोच शणपाक जाय. पूण ती जात थंय उरता आसत जाल्यार विष्णू बाबान जी वेदना आनी संवेदना अभिव्यक्त केल्ली आसा ती खरी आसा. एफ आय आर दाखल करून आनी आतां जर सरकार एक नवीन नियमावली तयार करता म्हाका नाट संशय येता की त्या वेळार ज्या नवे नियमावलीन असो एखादो एक क्लॉज आसूं शकता की ज्या पुस्तकाचेर एफ आय आर बी जाला तें पुस्तक घेवपाचें ना हें ऑटोमॅटीक जावपाक शकता आनी तें करून वा एफ आय आर असोच दवरून पुस्तकूय भायर. हांवें जशें म्हणलें की संस्काराचें येना पूण जो प्रोसेस जाता वा जशी पद्दत आतां वापरांत येवपाक लागल्या ती पद्दत चुकीची आसा आनी ती पद्दत जर ट्रांसपरंट जावं जाय, ओपन जावं जाय. आनी कशें तरी अशा पुरस्काराच्या वेळार आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यांनी अशें म्हणलें की एक दोन तीन जजा पेक्षा लोकां कडल्यान प्रतिसाद मागोया आनी पळोवया अवॉर्ड घेवन पुस्तकाकूय तशेंच करया. अशें म्हाका एक म्हजी एक सजेशन, जर पुस्तक लोकांक आवडलें लेट देम टेल चडशे लोकांक आनी तांचेंय मत विचारांत घेवया. सो वेगळेवेगळे तरेन हे पुरस्काराचे जे कितें करपाचे आसा ते करपाक जाता. पूण आज जो प्रश्न आसा तो प्रश्न विष्णूच्या पुस्तकाचेर आनी त्याच बरोबर हांव ह्या वेळार अशेंय म्हणटा की एक प्रकाशक ह्या प्रकाशकाचेरूय हो खटलो आसा. प्रकाशक गंभीरपणान उबो रावला आपली लढाई लढोवपाक आनी ही लढाई दोनी लेखक आनी प्रकाशक हेच्या खातीर आमकां लढोवची पडटली. आमचो पुराय तेंपो काकूय आसपाक जाय. सेक्युलरिजम कोंकणीन आसा ज्या पद्दतीन प्रोग्रेसिवनेस आसा की आज ह्या चळवळीचो कॉन्शियसनेस खंय आसा की त्या खातीर जे कोण पब्लीक इंटलेक्चुअल्स जावं एकंदरीत ज्यो ज्यो चळवळी जाल्यो रायट फ्रॉम रामोजी लोहिया मुवमेंट टू आतां गोवा बचाव अभियाना मेरेन त्या सगळ्या चळवळीन जर भौतीक ताकद कोणें दिल्या जाल्यार ती कोंकणी चळवळीन दिल्या. आनी आज ह्या आदी आज ह्या क्षणाक कोंकणी चळवळीक एक स्टँड घेवपाची गरज आसा, डेफिनेटली गरज आसा. कोंकणी साहित्यान अशें जालें की वॉट इज द स्टँड. सो म्हाका दिसता की ह्या सगळ्यांनी व्यापक नदरेंतल्यान ह्या गजालीचेर विचार करपाक जाय.
आणि दुसरी गजल की आम्ही हनुमंत सरान खूप महत्त्वाचे मुद्दे मांडले की जे खूप सायंटिफिक असा आणि त्या मुद्द्यांचे आम्ही डावलून आम्ही इंटरप्रेट करता आणि ॲनालिसिस करता आणि खंयच आम्ही फसता की ह्यो ज्यो बायनरीज आसा ह्यो जो उच्चवर्णीय बहुजनवाद हो बहुजनवाद सुद्दां ही एक बायनरी आसा की कोणें तरी खंयची तरी व्याख्या केली जे ताणें एग्जाम्पल दिलें की एन एन शिवदास बाबा तुमी बरयताले पण आनी कोणें बरयता जे मर्यादा राखून बरयताले आनी हातूंतल्यान कोणें तरी एक तयार केल्लो की हा हो बहुजनवाद की विष्णू वाघान जें कितें बरयलां की दीस इज द मार्जीन की तुमी ह्या बहुजनवादाक बहुजनवाद म्हणून सांगून त्या भितरलो जो संघर्श आसा त्या भितरलो जो एक मार्जीन आसा तो लिपोवपाचो प्रयत्न करता आनी खूब जाणून बुजून लिपोवपाचो प्रयत्न करता त्या खातीर आंबेडकरान सुद्दां सांगिल्लें की तेन्ना एक डॉमिनेटींग स्कूल ऑफ थॉट आशिल्लो एक गांधीवाद आशिल्लो एक मार्क्सवाद आशिल्लो ताणें विचारलें हातूंत भितर आमचो दलितवाद खंय आसा खूब बरोबर आसा की दोनूय संघर्शाच्यो गजाली करताले पूण म्हाज्या संघर्शाक ठळकपणान कोण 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 प्लॅटफॉर्म दिता कोणूच दिनाशिल्लो कारण हो जो वाद आसा हो हांव मानना की विष्णू वाघाचें जें साहित्य आसा तें तें प्रस्थापीत बहुजन समाजवादी आसा म्हाका दिसता की हो एक वेगळे तरेचो संघर्श आसा ही जी ऑटोनॉमी आसा बहुजन समाजाची ती आमकां राखपाचो प्रयत्न करपाक जाय बैठक जी आसा पयली ती खरी म्हणल्यार अनौपचारीक म्हणल्यार ऑफिशियली ताका म्हणजे कितें म्हणून आशिल्लें पूण जें गोंयांत चल्लां गेल्ले कितले म्हयने म्हणटचें ताका खंय तरी एक वाट म्हणजे एक ते मार्गार येवचें आनी ताका फुडली जी पळय हें आसा म्हणजे फुडलें कृती करपाची ताका एक स्वरूप येवचें म्हणून ही मिटींग आज आमी आपयली आनी म्हाका खोशी जाता की उत्स्फूर्त प्रतिसाद दिवन गोंयांतल्यान वेगवेगळ्या भागांतल्यान आयज हे हाका सुधीर सुट्टाची हे मिटींगेक आपयली हांवें खरें म्हणल्यार ती अशी वैयक्तीक रुपानूच म्हज्या एक ज्येश्ठ साहित्यीक साहित्यांतलो इतली वर्सां आनी दुसरें म्हणजे सामाजीक चळवळींत हांव एक साहित्यीक म्हाका समजता म्हणल्यार खंयच्या खुबश्या चळवळीक लागून हांव स्वताक सामाजीक आनी विष्णूचें जें पळय आपलें सुधीर सुट्ट आसा हें सामाजीक अभिव्यक्तीचें आनी सामाजीक चळवळीचें आनी सामाजीक न्याय अन्यायाचें एक मोठें एक मंदीर म्हणटा अशें आसा कितें करतले म्हणून हें नाशिल्लें पूण चर्चा जाली आनी चर्चा बरी जाल्ली आसा हांगा दोन तीन गजाली आयिल्ल्यो आसा आमी एफ आय आर जो पळय एक फायर केला ती त्या भायले मनशेक कोणें तरी फुडें काडून हें करपाचें गेलां आनी तिका प्रतिकार योग्य रितीन न्याय मार्गान पाळी आयल्यार करतले हो एक हें आसा दुसरी परिक्षक जो आसा त्या परिक्षकान येदें व्हडलें सगळ्यांक रँडम सगळ्यांक टेकन फॉर ग्रँटेड किंवां सगळ्यांक हें करून घेतलां त्या परिक्षकाचेरूय बी कितें तरी एक्शन जावंक जाय कारण तशें आसा परिक्षकाक तशें करूंक मेळना आनी हे संदर्भांत मुख्यमंत्र्यान जो कितें उलयला त्या संदर्भांत तो परिक्षकाचेर कांय उलोवना त्या परिक्षकाची पॅनल ताका पॅनलायज जावंक जाय आनी कितें कांय उलोवना आनी ताणें म्हणलें की आपूण आतां नवे रुल्स रेगुलेशन ह्या संदर्भांत करतलो तेन्ना ताणें परिक्षकाच्या संदर्भांतय खास तो असले तरेची भानगडी करपी परिक्षकाचेर कितें एक्शन घेवं येता कायद्यान तेंय बी ताणें तातूंत घालूंक जाय